Samsar. Udupi DSG cha Kutma Ayoga Tarpen Asakar cha Sobith Kutam Shabith Samsar Yakarya cha Vikshakang Mujhe Mogache Pranam Mogachano Ye Varas Pavitra Saben You Avaras Saunu Am Kandila Ani Avarsa Pratik Drana Amigetulo Sunday Savanasa युवा जनांच्या जिने वाटेर पवित्र सभेचो संगात आणि म्हज्या आईच्या उलोवपाचो विषय जावन आसा कुटाम आणि आमचे युवा जना आणि प्रत्येक तरान पवित्र सभा कशी युवा जनांक तांच्या जिने वाटेर संगात दिवन आयल्या आणि संगात दिवंक आशेता म्हणले अशें थोडे चिंता आप तुमचे मुखार वांटून घेवंक हांव संतोष पावता. मगचनो आम्ही जाणाव आमच्या समाजांत युवा जना विशीं कसली एक बरी अभिप्राय आसा गे म्हणून युवा जन कुटुंबाचो संतोष समाजेचो ते अलंकार आनी पवी सभेचो उजवाड तशेंच भारताचे भविश्य म्हणयेत. आमचो भारत युवा भारत अधिक संख्यान युवा जन आमच्या भारतांत आसात आनी हे युवा प्रायर आमच्या युवा जनांक तांचे व्यक्तित्व रुपीत करी जाय आनी आपल्या देण्याद्वारे प्रकाशीत जायचे म्हूण आशा आसची वाजबी जावन आसा. युवा प्राय सपनां सपनेवची आनी साधन हाती घेवची प्रायी जावन आसा. युवा प्राय सांगतपणाक आशेवची तशेंच बावार्थाची सत्ता आनी मिस्तेर राजावी रितीन समजून घेवंक प्रयत्न करची युवा प्राय जावन आसा. युवा प्रायर जायती युवा जनां आपणाकच इतरां संगी तुलान करून घेतात. तांचे व्यक्तित्व आसा करतासतना जायती मिनात ती घेतात. जायती युवा जनां देण्यांनी भरलेली आसून तांची देणी विविध क्षेत्रांनी वापरून आपणाचे जिवीत सुफल करतात. जायती युवा जनां एक निर्दिश्ट व्यक्तित्व आसा करचे खातीर थोड्या युरोवचें मार्गदर्शन आपणावंक आशेतात. युवा प्राय खंडीत जावन धैर्यादीक आनी सकत आसची प्राय आनी असल्या युवा जनांक आमी आमच्या समाजांत देखतांव तांचे संगी भोंवतांव आमचो वेळ पाशार करतांव तांचो सांगतपण आमी भोगतांव आनी आज प्रत्येक तरान मगचनो आमची पवित्र सभा ह्या युवा जनांक कशें सांगात दिवन आयिल्ल्या म्हणल्या विशींत चिंता पाटोवचें बो आप गरजेचें जावन आसा. पयले सुवातेर युवा जनां खातीर युवा संघटना मुखांत तांकां सांगात हाडच्याक पवित्र सभेन मिनात घेतल्या. दुसरें जावन आसा युवा जनाच्या बावार्थाची जतन घेवच्याक प्रयत्न केला आनी तिसरें पवित्र सभेन गोवळेक वावरान तांकां मेतेर करून समाजांत ताणें जबाबदारी घेवच्या विशींत प्रेरणी दिला. पयलो विशय जावन आसा आमी जाणाव युवा संघटना मार्फत आमच्या युवा जनांची देणी वळखून घेवंक आनी ती कार्यरुपार आनी तांचे व्यक्तित्व फुलोवंक पवित्र सभेन जायती मिनात घेतल्या. हर एका फिरगजेंत युवा संचलन आसा केला आनी आसात आनी ह्या युवा संचलना मार्फत युवा समागम युवा संगम युवा समावेश युवा जनां खातीर विविध खेळ पंद्यात विविध माहेत शिबिरां कार्यक्रमां आसा करून आमच्या युवा जनांची टॅलेंटां उजवाडा काडूंक अवकाश करून दिला. मात्र न्हय मुखेलपणाकी थंयसर वेदी आसा केल्या. युवा संचलनांत मुखेलपण घेतले आमची जायती युवा जनां समाजांत मुखेलपण घेवंक सकल्यांत निजाय की पवित्र सभेन ह्या दिशेन केल्लो वावर व्हगलीक एक पात्र जाल्लो जावन आसा. दुसरो विशय जावन आसा बवर्ता विशींत बवर्ताच्या तांच्या जिनेच्या वाडावळे विशींत पवित्र सभेन घेतली ती मिनत. मोगाचनो आयल्यावर म्हणजे 2010 इसवेंत पापा बेनेडिक्त 16व्यान युवा जनां खातीर प्रत्येक एक युवा जनांची दोतोन म्हणलो बूक ताचें नांव जावन आसा यू कॅट उक्तावणकर
युवा जनां खातीर समर्पित केला. एक विशिष्ट रितीचे वो दोतोनेचो बूक जावन आसा. तातूंत चार भाग आसात. पयल्या सुवातेर पयल्यान पयलें आमचे भावार्थाचे सत्मंता ह्या मागण्याचें विवर विस्तार रितीन आसा. दुसरें जावन आसा सात संस्कारा विशींत म्हायत तातूंत आसा. तिसरें जेजू क्रिस्ता संगी आमची जेनी ह्या विशीं ती आसा. आनी चवथें जावन आसा आमच्या बापाच्या मागण्याचो विवर थंयसर आटापला. ह्या बुकाची विशिश्टता कितें म्हळ्यार जोगत्या पिंथुरांद्वारे देवाचे उतार तशें सांताच्या जिनेचे दाखले दिवन युवाजनाच्या चिंतपाक स्पंदन जावच्या रिती ह्या बुकाचे विन्यास केला. हो बूक येदोळ पर्यंत कोंकणी भाशेंत आमच्या हाती मेळोंक ना, छाप्यांत आसा. पूण कन्नडा तशें इंग्लीश भाशेंत आयिल्ल्या बुकाच्या कुमके द्वारे वारड्या मट्टर तशेंच DSG अंतर आनी घटक अंतर ह्या बुकाचे वळख बुकाची वळख आनी प्रस्तावान रुपार युवा आयोगा मार्फत आमच्या युवा जनांक प्राप्त जाल्या. हे UCAT वो दोतोनेचो बूक हाची पयली सुरवात जाली सरदो मेनोरा 1982 पापा जुवांव पावल दुसऱ्यान हाची सुरवात केल्ली. कारण जावन आसा वातिकान दुसऱ्या महासभेचें ते नव्यान चिंताप ते एक वारें पोवीस सभेंत वाळोवंक आराम जाता आसतना थंयसर जायती बदलावन आयली. प्रत्येक तरान भावार्थाची सताच्या उसारणी तशेंच संभ्रम सोलोवच्यान आचरणांत आनी आमचे संस्कृतींत जायते बदलावन आयिल्ले वरवीं आमचे भावार्थी थोडे संप्रदायवादी प्रत्येक तरान इल्ले दुबाव तांणी उसारलो. पवित्र सभा कितें शिकयता, पवित्र सभेन कितें आमकां शिकयत आनी आमी भावार्थ्यांनी ही पवित्र सभेची शिकोवन खंयच्या रितीन मानून घेवन आमचें क्रिस्ती जिवीत रुपीत केरयत ह्या विशयन सभार सवाल आयिल्ल्या वेळार ताका जोग ते तांच्या सवालाक जवाब दिवच्याक सांत पापा जुवांव पावल दुसऱ्यान सरदोमिनोर 1982 पयलें मॅट काडलें आनी ह्या दोतोनेच्या बुकाक सुरवात दिली. पापा बॅनर्दिक्त 16 हो बूक संपूर्ण रितीन आमकां मेळच्या बरी वावर केलो आनी तसो फोल्ड जावन UCAT म्हणलो बूक पवित्र सभेक फाव जाला. तिसरें जावन आसा पवित्र सभा आमच्या युवा जनांक सांगात दिवन आयल्या म्हूण सांगूंक म्हाका व्हरतो संतोश भोगता. कशें गे म्हळ्यार सुरवेर हांवें सांगल्या प्रकार अरियेक अफिर्ग जयंत युवा जनां खातीर ICYM वा युवा संचलन आसा केलां आनी विगार बापांच्या निर्देशना खाल थंयसर तांकां सांगात दिवच्याक मार्गदर्शन दिवच्याक एक सचेताक आसा केलां. तितलें मात्र न्ही, युवा जनांक वाड्या समितींनी अवकाश करून दिला. युवा जनांक गवळीक मंडळाचें सांदेपण आपणावंक तशेंच संघ संस्थेचे सांदे जावच्याक अवकाश कर दिला. फिर्ग जयंत तशें वारड्या मट्टार आनी DSG अंतर विविध कार्यक्रमां जाता आसतना युवा जनांक प्रोत्साह दिला आनी तशेंच तांकां प्रेरीत करच्याक सचेताक दंस तवळ तवळ तांच्या कार्यक्रमाक तांकां सांगात दिवन आयला. तितलें मात्र न्ही, उंचल्या शिकपाक आमच्या युवा जनांनी वेच्या खातीर तशें सहकारी कामां आसा करचे खातीर तांकां पाठिंबो दिला. मात्र न्ही, दुडवा कुमोवकी दिल्या. आमचे युवा जन धन्यवाद युवा जन. ते देखून सबार जन परगांवांत तांचो वावर भेटयतात तरी उंचल्या पावंडार ते पावल्यात. उंचली वृत्ती कर्ण ताणें आमच्या पवित्र सभेक आदार दिला. असल्या ह्या युवा जनांक तांच्या आवय बापाय संगी जर तर पवित्र सभा प्रोत्साह दीत तर सांगात दीत तर कंडी जावन आमची युवा जनां तांची दिशा सुकची नात, बगार बरो फुडार रुपीत करूंक शकतली. ह्या दिशेन पवित्र सभेन काडल्या मॅट जावन आसा हे वरास 2019 युवा वरास म्हूण पासारलें. आनी आमच्या DSG तशें मंगळूर DSG हे युवा वरास नव्या वर्साच्या सुरवेरस ताचे आराम वा उक्तावान कर्ण जेजू क्रिस्त एमाउसाच्या वाटेर आपल्या शिशसांगाता सोमकोवचें तें पिंतूर
आनी संदेश युवाजनाच्या जिने वाटेर पवित्र सभेचो संगात म्हणून संदेश आटपचो एक लोगो आसा केला. आनी हर एक फिरगजेंत हो लोगो आमकां पळोवंक मेळटा. हांगासर एक मोठो विराम आमी घेवया. विरामा नंतर परत सोबीत कुटाम शाबीत संसार कार्यक्रमाक आमी पाटी येवचे. मोगाचनो सोबीत कुटाम शाबीत संसार ह्या कार्यक्रमाक तुमकां परत स्वागत. येदोळ पर्यंत आमी समजून घेतलें जावन आसा हे वरास युवाजना खातीर समर्पीत केलां. आमची युवाजना समाजांत जायत्या रितीन ध्यानवंत जावन कशीं तीं आमच्या मुखार परजळटात ह्या विशयंत तशेंत पवित्र सभेन कशी तांची जतन घेतल्या युवा संघटना द्वारे तशेंच यू कॅट म्हणलो दोतोनचो बूक तांकां विशेष रितीन बापसाहेबा मुखार फावो जाला आसता. तशेंच पवित्र सभा युवाजनांक तांकां सचेतक मारिफात कशें सांगात दिता इतले विशय आमी समजून घेतले. आनी आतां ह्या युवा वर्साक युवा आयोगा मारिफात कसली कार्यक्रमां आमच्या दियेसीजेंत घटकांच्या अंतर दियेसीजे अंतर आसा केला म्हणून एक झळक तुमचे मुखार दवरता. सर कार्यक्रमाचो एक आत्मपुस्तक हरियेका फिरगजेक युवा घटकाक येदोळ सुपावीस जाला. हरियेका म्हयन्यांत म्हणल्यार बरी एक एक कार्यक्रम आसा ताका हरियेका कार्यक्रमाक अंक दिल्यात तांकां प्रेरण दिवच्याक प्रोत्साहन दिवच्याक. तशेंच युवा वरास आचरणाक हरियेका वाड्यांतल्या हरियेका युवकाक स्पंदन जावचें बरें ताका भेटोवन ह्या कार्यक्रमा विशीं विवर दिवचें एक येवजण आसा. पोरगांवदासच्या वावरार तशें शिकपाक आसता युवा जनांक तांकां कॉन्टेक्ट दवरचे संपर्क दवरूंक एक प्रयत्न चलोवन आसा. ह्या युवा वर्साक दियेसीजे अंतर हरियेका म्हयन्यांत तरबेती कार्यक्रम चलता. घटकांतान दोगां जाणां युवा जाणांक हातूंत भाग घेवंक अवकाश आसा. तशेंच युवा समावेश फिरगस अंतर 18 ते 28 वर्सां भितरल्या युवा जाणांक आसा करचें. आनी वर्साच्या अखरेक दियेसीजे अंतर व्हडलो युवा समावेश आसा करूंक येवजण घालां. रेड ड्रॉप म्हणल्या त्या येवजणांत रक्तदान वेवस्थाच्या ऍपांत सबार क्रिस्तवांक तशें इतर धर्माच्यांक दखल करचें एक येवजण आसा. हें जायत्या युवा जनांक तशें इतर जनांक तुर्त परिस्थितीचेर रगत मेळचे बरी करूंक एक वेवस्था जावन आसा. तशेंच ह्या युवा वर्साक आमच्या युवा जनांक एक विशिश्ट रितीन तांची देणी प्रदर्शीत करूंक आनी तशेंच तांचें व्यक्तित्व रुपीत करूंक दियेसीजे अंतर वारडे अंतर फिरगस अंतर विविध कार्यक्रमां आसा करूंक मांडावळ घाल्या. मोगाचनो ही वचन म्हणत आसतना तांच्या सांगाता सोमकूंक तांकां मार्गदर्शन दिवंक पवित्र सभा आशयता. आनी हें आमचें ही वचन दिनवंत ही वचन आमच्या फिरगजेन आनी आमच्या समाजांत क्रिस्ताची मौल्यांक घेवन फुडें वेच्या खातीर तांकां सोमय सांगी एक दीस म्हणलें कार्यक्रम. तशेंच लितुर्जींत भाग घेवंक वा शुक्राराचें आराधन चलोवन व्हरूंक अवकाश करून दिला. ह्या युवाजना खातीर प्रत्येक रितीन पवित्र सभा मागता. आमी आमच्या मागण्या मारिफात तांकां सांगात दिसय. जर तर तांच्या कार्यक्रमाक आमकां पोशाक जावन रावंक साध्य आसा तर वा कितें तरी फूल ह्या फुलाची पाकली ह्या आमच्या युवाजनांक ह्या वर्सा आमी दिल्यार कंडीस जावन पवित्र सभे मारिफात आमी तांकां आमचो संगात दिवंक शकता. असलें बरें मौन रुता करून आमच्या बोवारे आसच्या आमच्या कुटुंबांत वाड्यांत तशें फिरगजेंत आनी वावरस्थळार आसच्या युवाजनांक आमी पाठिंबो दिवया. तांकां प्रेरीत करया. तांचें तें आसचें बरेंपण आमी वळखून घेवया. आनी अशें तांची पाडतापूण आमची मुखली समाज युवा समाज जावन रुपी जाता आसतना तांची सर देणी बऱ्यान गोडसूंक वायट जावन आनी संवसारी जिनेच्या आकर्शणा मदें तांणी क्रिस्ताची मौल्यां उखल दवरूंक तांकां आदार मेळोवन दी म्हूण आमचें जावन दी मागणें आनी प्रयत्न
ह्या दिशेन युवजना खातीर आमी एक पद सादर करूंक आशेता. युवजनानो उठा, युवजनानो उठा, आळसाय सांडून काडा मेळटा. धांवनी वनांतलो सुर्यो रागता, घडनांतलो दर्यो आपयत आसा. उठा जागी जाया, सपने या येदोळ सपने नातली सपना. सपने या येदोळ सपने नातली सपना. तरणाट पण ते सदा रवाना, उमेद हाडून जिवना. आयसो दीस तुमसो रसत नवाला, घेवन जेजूची मोला. पोनपावासर खंय तांबा नाकात, वडिलांचो अणभव केंडी नाकात. पोनपावासर थंय तांबा नाकात, वडिलांचो अणभव केंडी नाकात. युवाजनानो उठा, आलसाय सांडून काडा मेठा. धांवनी वनांतलो सुर्यो रागता, घडनांतलो दर्यो आपयत आसा. उठा जागी जाया, सपने या येदोळ सपने नातली सपना. सपने या येदोळ सपने नातली सपना. फुडकरा संवसारा खावजे नासता, धैर सयत आपणायता. अवगुण उमटून शेगून वाडया, नवी समाज बांदया. बरवसो देवाचेर सांडी नाकात, वडिलांचो अणभव केंडी नाकात. बरवसो देवाचेर सांडी नाकात, वडिलांचो अणभव केंडी नाकात. युवजनानो उठा, आळसाय सांडून काडा मेळटा. धांवनी वनांतलो सोर्यो रागता, घडनांतलो दर्यो आपयत आसा. उठा जागी जाया, सपने या येदोळ सपने नातली सपना. सपने या येदोळ सपने नातली सपना. ह्या युवा वर्साक सर युवसनांक आनी प्रत्येक तरान हे कार्यक्रम विक्षण करतल्यांक हांव बरें मागतां. हे वर्स प्रत्येक तरान आमच्या युवसनांक तांच्या जिवितांत देणी घालशिल्लीं आनी अवकाश घालशिल्लें एक जिवीत रुपीत करन, फुलोवच्याक बरो फुडार रुपीत करच्याक प्रेरणदायक जावं दी म्हूण म्हजी आशा आनी मागणें जावन आसा. येदोळ पर्यंत मोगाचे न्हू आमी समजून घेतलें ह्या म्हज्या उलोवप्यांत. प्रत्येक तरान हें वर्स 2019 युवजना खातीर पवित्र सभेन समर्पीत केलां. मात्र न्ही, हर एका दियेश जिजींत युवजना खातीर तांचेच म्हणलें कार्य येवजण रुपीत केलां. आमच्या उडपी दियेश जिजींत भू अपुर्बायेचो एक लोगो तशेंच कार्य येवजणेच्या आत पुस्तक आसा केलां. हर एका म्हयन्यांत म्हणल्यार बरी फिरगस घटकाच्या अंतार तशेंच दियेश जी अंतार कार्यक्रम आसा करन युवजनांक मेतेर करूंक मात्र न्ही, तांकां तरबेती दिवन तांचो फुडार रुपीत करूंक मार्गदर्शन दिवच्या बरें आसा केलां. यू कॅट म्हणलो दोतोनीचो बूक पापा बॅनर्दिक्त 16व्यान 2010 पोवी सभेक पाठयिल्लो. ह्या वर्सा ताच्यो क्लासी घटकाच्या अंतार आसा करूंक येवजन गेला. युवजनाच्या जिने वाटेर सभा रितीनी पवित्र सभा सोमकून आयल्या आनी सोमकतली. ह्या दिसेन आमी समेस्तां आताक आद्यन वावरून आमच्या युवजनांक प्रेरण, मार्गदर्शन आनी प्रोत्साहन दिवंक प्रयत्न करया. तांचे खातीर प्रत्येक तरान मागया. सुरेस्परा देवा, हे युवा वर्स पवित्र सभे मारी फात आमकां फोव केल्याक तुका आमी अर्घ दिता. आमचे युवजना देनेवंत तशेंच भलायके बरीत जिवीत जिवन आसात. हे युवजनांक संवसारार जायतें आकर्शण आसा, वायटाक ओडचे तसली सक्ती आसात. तरी पूण आमचें युवजन बरें कितें आसा तें तुज्या दैवीक कृपेन विंचून तांचो फुडार रुपीत करूंक. तशेंच ह्या वर्सा प्रत्येक तरान पवी सभा तांच्या मारिफात तांकां जायतीं कार्यक्रमां आसा करन
पुवी सभेन तुजो सांगात तांकां दिलां म्हणलें तें भोगाप तांचें तें येवन दी आनी तुज्या दैवीक कृपेन तांचें जिवीत रुपीत जाल्लें बरो फुडार बांदून हाडलें तें तांकां भोगूंक मेळोवन दी तांची सर आबिलाशा आशा आकांक्षा तुज्या दयेन संपूर्ण जावं दीत आनी अशें प्रत्येक तरान कुटमांदाच्या तांच्या आवय बापायक तांच्या युवाजनांक समजून घेवन सारकें मार्गदर्शन दिवच्याक आनी युवाजनांनी आवय बापायक खाल जावन सोसनेकायेन तांचे जिवीत रुपीत करच्याक जाय असो शेगून तशें पवित्र आत्म्याची देणी पाटय आनी हें विक्षण केल्ल्या सर्वांक आशिर्वादीन बर म्हूण मागतां. हे कार्यक्रम विक्षण केल्ल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. Sobith, Kutam, Shabith, Samsar.